मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, उपरांत इल्लें वत जाता आसतना ह्या कुशीक खंडी जावन वत पडटा. सादी जाता जाल्यार तुमी ह्या कुशीन तुमची बसका घेतल्यार बरें. आज ही कुर्साची वाट लगभग 1 घंटो आसतली. देखून उबे रावंक बसोंक कांय अडकळना. तुमकां केदाळा उबे रावंक जाय, केदाळा उबे रावयेत, केदाळा बसोंक जाय, केदाळा बसयेत, दिमी घालयेत. पूण सगळ्या कुर्साच्या वाटे वेळार आमी भोवंकरण घेवचें आनी निजायकी कुर्सायलेल्या जेजूचो पाटलाव करचो म्हणल्या विशांत सड आनी सड गमण दिजय पडटलें. इल्लेशे कश्ट सोदचे प्रयत्न करया. वत आसूं दी आनी कितें आसूं दी, आमी निजायकी भक्तीन ह्या कुर्साच्या वाटेंत वांटो घेवच्याक हांव तुमकां हर एकल्याक उलो दितां. आजच्या कुर्साच्या वाटे वेळार दृश्य आसात बोरवशाच्या आमच्या यात्रेक पयनाक लक्ती जालेली, संबंध जाल्ल्यांक आमी तिळसिलां. आनी तशें आसता कोण थंयसर वेदी लागीं येवंक आसा, वेळ पाड करिनासतना येवचें, भक्तीन येवचें, भक्तीन वेचें, हांसचें उलोवचें नाका, पूण निजायकी भक्तीपणी हो वेळ करसूंचे प्रयत्न करया. आनी आतां कुर्साची वाट सुरू करच्या पयलें तुमचे लागीं 1-2 प्रास्तावीक उतरां कुर्सा वाटेक लक्ती जाल्ली तुमचे लागीं उलोवंक हांव खुशी व्हरतां. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, ही एक कुर्साची वाट, आमच्या जिविताच्या बोरवशाची कुर्साची वाट. 2000 वर्सां आदीं जेजू आपली वाट समकाल्लो. कुर्साच्या वाटेन तो फुडें वचून मरण पावलो. कुर्सार ताणें आपलो जीव अर्पिलो, आमकां सुटकेचो अनुभव दिलो. आपल्या कश्टां मरणां जिवंतपणान आमकां ताणें नवो जीव दिलो. जेजूची कुर्सा वाट आज नियाळतना हो सुमिस्तेर आमकां खंडी जावन कुरपेन भरतलो. ह्या निमाण्या शुक्राराची कुर्सा वाट बरवसो आमकां निराशी करिना. बरवसो आमकां निराशी करिना म्हळ्यार उतरांचेर बांदून हाडल्या. बरवसो हर एकल्याकी जाय. बरवसो नाका जाल्ली कोणूच नात. जिवितांत बरवसो सांडला म्हणटेल्यांक बरवशाची भोवसड गरज आसा म्हणलें आमी मतीन दवरया. हर एका तेसावा वेळी बोरवशाची गरज आमी उसारण सांगतले. बोरवसो गरज आसचे विविध पंगड उल्लेख करतले. एक न्हय एक पंगडांत आमी मेळटा तें खंडीत. बोरवसो जोडचे खातीर मागतले. आमी आनी आमच्या भाव भयणींनी ह्या संवसारी सोमकोवची कश्टांची वाट जेजूच्या कुर्सा वाटेक आमी मेळयतले आनी आमच्या कश्टांक अर्थ सोदूंक आमी प्रयत्न करतले. ह्या कुर्सा वाटेंत आमी सगळीं भक्तीन वांटेली जावया आनी कुर्सा वाट वेळार मागणें करया. आमी सर्व बोरवशाची यात्रिकां उसांबळ दर्यांत पवित्र सभा म्हणल्यार तारवार आमी पयन करनासाव. कुरीस ह्या तारवाचो नांगर, कुर्सायलेलो जेजूस आमचो बोरवसो. ह्या कुर्साक पटलून धरन सर्गी बंद राशी पावचेंच आमचें मिसांव. हो मिस्तेर नियाळच्याक स्टेजीचेर एक तारू आनी एक कुरीस आमी उबो केला. हर एका तेसावा वेळी आसा करचें स्तब्ध चित्र आमकां ही कुर्सा वाट नियाळूंक आदार जातली. तर आतां आमी सुरविलें गीत गावया आनी ही कुर्सा वाट सुरवात करया. Kursa amca
kursa naman आमच्या मोगा गुर्ता naman kursa zete wonta naman kursa आमच्या सोन्याच्या. पहिलेच ते सावन जेजूक मोरणाचें फर्माण दितात. सांत पावलान रोमाघरांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप. अध्याय 5 वाक्य 1-5. भावार्था वरवीं आमी नितीवनपण जोडला आसता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता उदेशी आमी आतां देवा थंय शांतीन जियेता. आमी आतां आसल्या कृपेच्या पावंडार आमी पावाशे आमकां वाट वेल्ली जेजू क्रिस्तानस आनी ताचेच उदेशी देवाचो वे आमकां वैभव लाभतलो म्हूण बरवोसो धरून उल्हास पावता. तितलेंच न्ही आमच्या कश्टा अनवरांती आमी संतोष पावता. कित्याक कश्ट अनवरां ससणिकायेक वाट करतात. ससणिकाय आमची तिरासान फारकूंक पावता आनी तिरासान आमच्या बरवोशाचे मूळ जावंक पावता म्हूण आमी जाणाव. असलो बरवोसो आमकां निराशी करिना. कित्याक आपले देणे म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखांत्र देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी धराल वतला. कित्याक आमकां आनीक कितेंच करूंक सकत नासल्या काळार क्रिस्तान ताचो नेमलो वेळ पावतस खोट्या खातीर आपलो जीव दिलो. एक वर्त्या मनशा पासत मरूंक कोणी एकलो मुखार सरल्यारी सरलो. पूण नितीवंत मनशा पासत ससारायेन मरूंक कोण तो तयार. पूण आमी पातकी आसल्या तेन्ना क्रिस्त आमचे खातीर मेलो आनी हाचे वरवीं देवान आपूण कितलो आमचो मोग करता तें दाखोवन दिलें. देवाचे उतर हे देवाचे वडुकार नियाळ. जेजूक मरणाचें फर्माण दिलें. हे फर्माण आनी तिचें म्हणलें आमी सारकें जाणाव. निरापराधी खत नातल्या व्यक्तित्वसो आनी सतस जावन आसलो जेजू आनी तिच्या फर्माणाक बली जालो. आनी तिच्या आनी फटीच्या शिक्षे प्रमाणाक वळख जावन कोस्तोवच्यांचे बंदिवान जावन आसल्यांचे आनी विशेश करून सारकी निती बरी तनकी नासता वळवळतल्यांचे आनी बरवस सांडलेल्याचे कश्ट जेजू समजता. आनी तिचे फर्माण स्विकार करचो जेजू खरी नीत मनशा हातांनी ना बघा दैवी काकुटीन लिपल्या म्हणून कळीत करता. आयच्या संवसारांत आनी आमच्या देशांत सुखीचे नितीक आनी एकसुरपणा बली जाल्ल्यांचो मौन ताळो मनशागणाच्या बुरवशाक एक बोब. विविध निती करत जज पोलीस वकील आनी तनकी करच्यो एजन्सी कसल्या सवत्तडाक वळख जायनासता देवाचे कृपेन दंड सतल्या लोकांक कानून लक्ती करतना बरवशाचे हातेर जावची गरज आसा. क्रिस्ताक लाभलेलें फर्माण तांच्या मिसावांक अर्थ दिता. नीत आनी काकुळट उखल धरूंक आनी निरापराध्यांक किदिस्तांनी विसर्ण जावंक जेजू तांकां प्रेरीत करता. निरापराधी तीर्प सोंसलेल्या सोम्या अनितीक वळख जाल्ल्यांक सड आनी सड लागीं सर. फोटींग आनी अनितीच्या परमनाक वळख जावन जमल्यांत विसरोन सोडलेल्यांक आनी सताक आवडतल्यांक तुमचो बरवसो जा. तुजो पवित्र आत्मो सर्व नितीकर्त्यांक आनी वकिलांक
जन्वयेन काकुळतीन आनी धैर्यान कार्याळ जावंक प्रेरीत करूं. तुज्या कश्टांनी मरणांनी पुनर्जन्मपणांत रोमलेले बरवसो आमकां निराशी करिना म्हणल्यार सतान हरी एका गयेल्ल्या आत्म्यांक जिवाण बर. आमचीं काळजां मनां केदींच हेरांच्या कश्टांनी कोडीं जायन अशें मोगान आनी नितीन स्पंदन करूंक आदार दी. आमचो बरवसो तुजे थंयच आसा देखून जिविताचे हर एक तणकेंत आनी जडतेंत आमचे सवें राव म्हणून कल्तपणी मागतां आनी गायतां. सोम्या आमकां तुज्या भरवशान भर. सोम्या दयेन आमची काकुळट कर. सांगाता. सोम्या आमकां तुज्या भरवशान भर. सोम्या दयेन आमची काकुळट कर. सदैव माये मागा उपकार सई गाई मोच्या काळसा सार मेल्या जेसूचे. दुसरें स्तेसव जेजूच्या खांदार कुरीस दितात. सोम्या बरवसो सोम्या भद्रस्रो रक्षतु दैविंसो माथ्याप्रमाणे सुवार्ता अध्याय 11 वाक्य 25-30. त्यावेळी जेजू म्हणालो, बापा सर्ग संसाराच्या धन्या जाणत्या आनी बुद्धवंता तावन लिपोवन दवरल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगड्याप केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता. वय बाप्पा तशें करूंक तुका बरें दिसलें. म्हज्या बापान सर्व वस्तू म्हज्या आदीन दिल्यांत. पूण बापा शिवाय पुताक कोणूच वळखना आनी पुता शिवाय आनी जाका पुतान उगडापे करूंक कुशी विल्ल्या त्या शिवाय बापाकी कोणूच वळखना. येया म्हजे सशीन सोमेस तुमी कश्ट केल्यानो आनी वजन वयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. म्हजे जू तुमच्या खांदार घेया आनी म्हजे लागचे शिका, कित्याक हांव भोळ्या आनी खालत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें. कित्याक म्हजे जू वोवंक सुलाभ, म्हजे वजें हाळू. देवाचे उतर हें जेजू आपलो कुरीस एक सलवणी न्हय बगार एकमिसांव जावन स्विकार करता. अशें करचे मुखान जेजू आपल्या दिसपट्ट्या वावराचें वोजें घेवन फुडें सुमकुंच्या वोत्तडाक बोळोक जाल्ल्यांच्या अस्पश्टतायेन आनी जारी जायनासलेली स्वप्नां घेवन सयत फुडें सुमकुच्या संगता समकता आनी तांकां आदार दिता. रयत विविध कलात्मक कामागार दिसकुळीचे वावराडे विविध प्रोफेशनल व्यक्ती नट अभिनेत्री आनी कलाकार आनी टेक्निशियन कामागार तेच परे बेकार असलेले आनी जोगते काम नासलेले आपल्या कामाक जोगतो आदार लाभनासले आनी वावराच्या ओज्या पोंदा कश्टूंचे सर जेजूचे कुरीसवेंगचे मौन चटवटिकेन मेळटात. सर बरवशाक आवडेतात. क्रिस्तान आपलो कुरीस वेंगाप वो दैवीक मोगो वेगळाप आमचो वावर एक देह जावन बदलिता आनी आमच्या
कश्टां सल्वसांव आडपी अर्पण करून सोडता. वो दैवीक मोग सर दिसत्या आनी ना दिसत्या ऐश्वर्शेक पावलेल्या आनी ऐश्वर्शी जावंक वद्दाडच्या सर वावराचें गन वाडयता. दोरोग जाल्ल्या आनी फुटून गेल्ल्या कामेल्याच्या हातांनी दैर साडिनासता सुस्निकायेन काम सोदून आसच्या लोकांच्या मौनतेंत क्रियात्मक कलाकारांचे मोतींत कुरीस वेंगलोलो आनी तो वावोन वेसो जेजू हाजीर आसा. आमी बावरतान वेंगसो आर एक कुरीस आमकां निराश करिना. बगार मैमेक व्हरून पायता म्हूण जेजू शिकयता. मोगाळा सोम्या जेजू तुवें बरादी कुरीस वेंगलोय आनी मनशाकुळाचे सर्व भार वेंगले. आपल्या जिवितान घनाचें जिवीत सोदून जिविताच्या कश्टांनी बरवसो सोदून आसच्या आमच्या सर्व कामेल्यांक रयतांक दिसकुलीच्यांक कलाकारांक प्रोफेशनल मनशांक आनी तेच परी काम नासतना बेकार आसून कश्टतल्यांक तुजे थंय उबारता. आपणाक विसरून सोडला म्हूण भोगतेल्यांक वावराच्या वजना पंदा कश्टतल्यांक आनी उद्वेगान बुडलेल्यांक तुज्या बळान भर. तुजो पवित्रत्मो तांच्या हाताच्या वावराक दिशा लाभो आनी तांच्या दिसपट्ट्या प्रयत्नाक अर्थ दिव. बेकार आसलेल्यांची काळजां धैर्यान भर आनी अवकाशाची दारां तांकां उक्तीं कर. आमचे दिसपट्टे वावराचे कश्ट एक शिराप म्हूण लेखी नासता तुजे संगीत समकोंक एक आपोवणे म्हूण लेखूंक आमकां कुमो कर. तुजे संगी आमचो कसलोच वावर निर्फळ न्हय म्हणलें आमकां भोगूंक दी म्हणून कालतेपणी मागता आनी गायता. सोम्या आमकां तुज्या भरवशान भर. सोम्या दयेन आमची काकुळट कर. सोम्या आमकां तुज्या भरवशान भर. सोम्या दयेन आमची काकुळट कर. सदेव माये मागता उपकार. खंयचय गायी म्हज्या काळजा खुर्सार मेल्या जेजूचे. तिसरें स्तेसांव जेजू पयले पावटी पडटा. कीर्तन 30:4 वाक्य 11-19. एया म्हज्या भुरग्यानो म्हजें आयका. सर्वेस्पराची भिरांत हांव तुमकां शिकयतां. कोण तूं मनीस म्हजो जीव आशेता आनी सूख संतोशाचे दीस अत्रेकता. तुजी जीव वायटांतावन पयस दवर आनी तुजें वंट फोट उलयना जावं. वायटाक पाट कर, बरें तें कर, शांती सोद आनी तिचो पाटलाव कर. सर्वेस्पराचे दोळे नितिवंतपणाचेर आसात, ताचे कान ताची बोब आयकतात. पूण सर्वेस्पराचे मुखामळ खोट्या विरोध आसा. तांचो उगडास पृथ्वे वयलो तो पुसून काडटा.
नितीवंत मनीस उलो मारतात सर्वेस्पर ताचो आवाज आयकता सगळ्या ताच्या आकंतांतली तांकां निवारता धैर्य सांडलेल्यांक सर्वेस्पर लागीं आसा कंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता नितीवंत मनशाचेर येतात ते कश्ट जायते आसात पूण त्या सगळ्यांतलो सर्वेस्पर ताका निवारता देवाचे उतर हें देवाचे व्हड उपकार जेजू कुर्सा पंदा पडचे विशेष रितीन ताची मनशा अस्कतकायेची घडी आमचे समोर दवरता बेजारायेच्या दर्दीक शेवटोंच्या वजा पंदा पडून कश्टोंच्या कितलेशा मनशांचे पडणे हातून व्यक्त जाला कश्ट दग्ध सोसून निराशी जावन जिवितांत लाभलेले अनितीक लागून गायून विळापाच्या आनी कठीण दुखाच्या कारणाक लागून भावना आनी भोगणास होगडावन जायत्यांनी आपलो भावार्थस सांडला डिप्रेशन उदासपण उद्वेग आनी जिवितांत अर्थ होगडायलेली चिंतना तांची मोत गैरी करूंक पावल्यांत जेजू असल्या समस्यांनी बुडलेल्यांक आनी आमकां ह्या काळोखांत सांडिना बगार त्या काळोखांत रिगोवन तो उजवाडान बदलिता जेजूचे पडणे सलवणेन संपना बगार पुनर्जिवंतपणा कुशीन समकता आमच्या पडण्यांत ही ताची कळमीत नासलेली मौन आनी गूण करची कृपा निरंतर हाजीर आसा म्हूण विसरनाये जेजू क्रिस्तातय भरवसो म्हळ्यार दुखाची ना हाजरी न्हय बगार ह्या दुखांती जेजूची हाजरी आसा म्हणली खात्री असली खात्री आमकां परत उठोवंक बळ दिता मोगाळा सोमिया तूं बारादी कुर्साच्या वजना पदा पडलोय तरी परत उठलोय विविध रितींनी आत्मीक तरण पडलेल्यांक उठोवंक तूं आदार दी कठीण दुखांत वळवळतेल्यांक निराशेन बुडलेल्यांक डिप्रेशनाक वळख जाल्ल्यांक आनी जिवितांत दिशा वगडायल्ल्यांक तूं तुजो दैवीक सांगात दी तुज्या मोगातावन वळसो बरवसो तांच्या काळजा मोनांनी तूं वत तांची गायिल्लीं काळजां गूण कर तुटलेली आनी फुटलेली मोनां नव्यान रस आनी जिविताची दिशा वगडायल्ल्यांक नवो उजवाड दी आमकां सांडून घाला म्हूण बगतना आनी आमचे चड सलवणेच्या संदर्भांनी तूं आमकां चड आनी चड लागीं आसाय म्हूण आमकां भोगूंक दी तुजो कुरीस आमची बुजवण कर आनी तुजें पुनर्जिवंतपण आमचो बरवसो जायसो कर म्हणून खालतेपणी मागता आनी गायता सोम्या आमकां तुज्या भरवशान भर सोम्या दयेन आमची काकूळ कर सोम्या आमकां तुज्या भरवशान भर सोम्या दयेन आमची काकूळ कर सदैव माये म्हाका उपकार खंयचय गायीत मोहच्या काळजान खुर्सार मेल्या जेजूचे चवथेस्त दिसांव जेजू पळयता आपले दुखेस्त मायेक तुमचो म्याव भद्रास्रो
माथेवाप्रमाणे सुवार्ता अध्याय 19 वाक्य 13-15. ल्हान भुरग्यांचेर हात दवरून मागणे करच्या खातीर लोकांन तांकां जेजूसाची हाडली. शिसांनी तांकां हाडलेल्यांक बेस्तायले. तवळ जेजू तांकां म्हणालो, ल्हान भुरग्यांक म्हजेसाची येवंक सोडा, तांकां आडय नाकात, कित्याक सर्गींचें राज तशेलेंच सै. उपरांत तांचेर हात दवरून तो तेंचो फुडें गेलो. देवाचे उतर हे वाकारणी तुका क्रिस्ता. गायिल्लो आनी चडय वोवूंचो जेजू कुर्सा वटेर आपले आवयक भेटता. न्हय तिच्या उतरांनी बगार तिचे कस सोंसपी माऊन दिश्टीन आनी तिचे हाजरेन जेजू बुजवण जोडटा. आज जायतीं भुरगीं आनी विद्यार्थी मौनपणी आपलें वजन वोवून आसात. उद्वेग, सलवणेचें बें, अस्मितायेचें वद्दळ आनी भावनाचे गाय भोगून आसात. जोगते वाडावळीचे अवकाश नासता कश्टून आसात. जायते अपेक्षा करच्या आनी उण्यांतले उणें दिवच्या संवसारान तांकां बरवोसो जाय. तांकां बिनमोतीन देखचो, समजूंचो आनी तांचे संगीत चलचो सांगतपणाचो बरवोसो जाय. शिक्षकांक तांच्या समस्यांनी बुडल्यान तरी आनी आपणाकच बरवोसो आशेवन आनी सोदून आसात तरी बरोवशाच्यो कुरो जावन आपोवणे सोडतात. मोरये परी दयेळेची, धैर्याची, ल्हान भुरग्यांक सोंसणीकायेन आनी मोगान मार्गदर्शन दिवची जिवी रुपणी जावं शिक्षकांक आपोवणे लाभलां. भुरगीं फुडार वा भविश्य आनी बरवोसो म्हणल्यो गजाली सांगता वेतात. कित्याक भुरगीं बरवशाचीं कुनां आनी जिवितान जेजू क्रिस्ता मुखांत बरवोसो आसा म्हणपाची खात्री. हर एका घरान, हर एका क्लासरुमान आनी शिकपा शाळेंत मोरयेन मौनपणी दिवचें बळ, आदार आनी तिची दिश्ट वडिलांक, शिक्षकांक आनी शिकच्या भुरग्यांक गरज आसा. मोगाळा सोम्या जेजू, कुर्सा वाटेर तुजे आनी तुजे आवयचे मुखामुखीन भिरमोतीचे भळादीक हाजरी आमी पळयतांव. भियान, वत्तडान आनी एकसुरपणान कश्टोवच्या सर भुरग्यां खातीर आमी मागतांव. तुज्या मोगान तांकां रेवोड घाल आनी तांचे थंय शिकपाचो आनी समसोदाचो वा सोदून काडपाचो संतोश जिवाळ कर. हे दिशेन तांकां जोगते अवकाश फावो जायशें आनी फावो करीशें आमच्यो मती उजवाडाय. जायते फावटी कश्टांच्या आनी जोगशे रितीन सेवा मानून घेनासता आसची परिस्थिती भोगच्या शिकपाकांक आनी वडिलांक तुज्या भळान जन्मायेन आनी मोवाळायेन भर. ती स्वता बरवशाची व्यक्ती जावन तांचे ताबेन आसच्या भुरग्यांक बरवशाचें कीन जावचें कर. आमचीं घरां आनी इस्कोलां फावार्थ वाडोवचे आनी बरवस गुणायेन रमोवचे जागे जावचें कर. दुखेस्त आनी बरवशाचे माये आमचे खातीर आनी तुका समर्पूंच्या आमच्या भुरग्यां खातीर विनाती कर. हे आमी खालतेपणी मागतांव आनी गायतांव. सोम्या आमकां तुज्या भरवशान भर, सोम्या दयेन आमची काकुळट कर. सोम्या आमकां तुज्या भरवशान भर, सोम्या दयेन आमची काकुळट कर. सदैव माये मागना उगार, कंसय गाई मोजा कारसा, गुरसार में
25 Sirenaso Simao, Jesuku Kuriswawonku Kumokartan. सांपावलान रोमागरांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप अध्याय 12 वाक्य 6-13 देवान तुमकां एक एकल्यांक दिल्ल्या कृपेक सरी जावन तुमचे ते आसली देणी विविध एकल्याक प्रवाद करचे देणे मेळ्ळा जाल्यार आपणाक दिल्ल्या भावार्थाच्या मापान तो प्रवाद करूं करबार सोलोवचे देणे मेळ्ळा जाल्यार पेल्याच्या सेवे खातीर तो ते सोलोव तो शिकवणदार जाल्यार आपले देणे तो शिकोवच्याक वापरूं हेरांक उत्तेजन दिवचे देणे मेळ्ळ्यार हेरांक तो उर्बेवंत करूं दान दितलो उदार मनान दिवं अधिकार चलयतलो जतनायेन चलोव दयाळ करण्यो करतलो त्यो हस्त्या तोंडान करूं तुमचो मोग निश्कपटी जावंक जाय वायट कांटाळून बऱ्याक लबदल्ले तुमी जाया एकामेकाक क्रिस्ती भावना भशेन मैपासान चला पेल्याक मान मर्याद दिवच्यांत एका प्रास एकलो पयलो जाया कलनासल्या मिनातेन आनी आत्म्याचे उमेदीन सोम्याची सेवा करा तुमकां लाभल्या बरवशांत संतोष पावा कष्टा अनवरामध्ये सस्नीक जाया मागण्यांत तीर रावा गरजेंत आसल्या तुमच्या भावंडांक कुमोक करा आयिल्ल्या गेल्ल्यांक सत्कार सन्मान करा देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार सिरेनगार सिमांव जेजूच्या कश्टांक लागीं सरिल्लो आपल्या विसवण्यांत म्हणच्या की देवाचे कृपे वरवीं म्हणचे चड सोंपें जेजूक कुरीस वावंक कुमो करचे मुखांत्र सिमांव वजना पंदा पडलेल्यांक हात दिवन उखलतेल्याचो संकेत जालो भ्रश्टाचारांत इंडिफरन्स वा एरांचे पडूंक वचूंक ना म्हणल्या मनोभावांत आनी अनितेन बुडलेल्या संवसारांत जायत्या सिमांत चल्यांची जब्बर गरज आसा आनी हांकां आमी समाज सेवक प्रामाणीक राजकारणी सतानितीचे अधिकारी विश्वासी पत्रकर्त आनी धैर्यादीक मिलिटरी वा सोजेर हांचे थंय देखतां असले व्यक्ती आपल्या नितळ अंतस्करणांतावन आनी दयाळ्यान फुडें समकतना दिशा नैतिकता ओगडायल्ल्या आनी पडलेल्या समाजांत भरवशाच्यो कुरू जातात सामान्य मनशांक दैवीक कृपा असाधारण बरेपणांत जिवंक प्रेरीत करता सत आनी काकोळतो सार्वजनीक सेवेचो स्वास जाताना समाज नव्यान उस्वास आनी जीव जोडूंक पावता सिरेनगार सिमांवन जेजूचें वजें हाळू केल्ल्या परी आजी जायते बरी सामार्यागारां दुबळ्यांचे दनसल्ल्यांचे आनी विसर पडलेल्यांचे कुरीस हाळूक करूंक पावतात तांची सेवा केवल एक सरकारी वा सिवीक ड्युटी न्हय बगार पवित्र निराशे करिना तसलो मोग आनी बरवसो पासारची सेवा जावन बदलाता मोगाळा सोम्या जेजू सिरेनगार सिमावते दैवीक कृपेद्वारे सेवा सल्वासावन जावन कशें बदलता म्हूण शिकयताय सार्वजनीक आनी सर्वांच्या बऱ्यापणा खातीर वावुरच्या समाज सेवकांक प्रामाणीक राजकारभाऱ्यांक पोलीस अधिकाऱ्यांक पत्रकर्त्यांक आनी सर्व पब्लीक अधिकाऱ्यांक तूं तुजे दैवीक कृपेन भर तांकां तूं सतान
आनी जिविताचे अखंडतेन भलादेख कर. तांणी अधिकाराचे तानेक आनी अभिलाशेक वळख जायनासता नीत काकुळट आनी मोगातावन मार्गदर्शन जोडूंक फावो कर. समाज कील परिस्थितीक पावून कुसकताना आनी भावरताना लोकांची जडाई उखलूंक तुजे दयेन आधुनीक सिरेनगार सिमांव उदेवन येवं. तुजी दया कार्यान दाखोवचें दयाळ कार्याळ आनी निस्वार्थी मुखेली उदेवन येशें कर. तांची सेवा मिसांव आनी प्रयत्न समाजांत आनी समुदायांत विश्वास घन आनी मोग दृढ करूंक फावो. हें आमी कालतेपणी मागतांव आनी गायतांव. सोम्या आमकां तुज्या भरवशान भर. सोम्या दयेन आमची काकुळट कर. सोम्या आमकां तुज्या भरवशान भर. सोम्या दयेन आमची काकुळट कर. सदैव माये मागता उपकार. रक्षय गायी म्हज्या काळजात. खुर्सार मेल्या येशूचे. 7 जावन वेरोनिका जेजूचे मुखामळ पुस्तक. लुका प्रमाणे सुवार्ता अध्याय 4 वाक्य 16 तावन 20 आनी 1. अशें आसता जेजू नाजरेताक आयलो. थंय तो ल्हान व्हड जालो. आपले सवये प्रमाणे साबताच्या दिसा तो सिनागोगांत भितर सरलो. थंय तो पवित्र पुस्तक वाचूंक उबो रावतच ताका येसाया प्रवादीच्या पुस्तकाचो कवळो हाण दिलो. तो ताणें सोडयतना अशें बरोवन आसलें ताका वाचूंक मेळ्ळें. देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा कित्याक दुर्बल्यांक बरी खबर प्रगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला. बंदींत आशिल्ल्यांक सुटका, कुरड्यांक दिश्ट, जंतल्यांक सावकासाय बसोवंक आनी सर्वेस्परान दया माया दाखोवचे वरस पासारूंक म्हूण ताणें म्हाका धाडला. वाचून जातच पुस्तक कवळून सिनागोगाच्या पेद्या लागीं ताणें पाटी दिलें आनी तो बसलो. थंय आशिल्ल्या सोमीस तांचे दोळे ताचेर खंचोवन आसता तो तांचे लागीं म्हणालो, आतां तुमी आयकल्लें हें पवित्र पुस्तकाचें वाचन आयच्या दिसा खरें जालें. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. वेरोनिका व्हड कृत्या मुखांत न्हय बगार एक ल्हान वस्त्रा कुडको घेवन आनी बिरमतीचे काळीज घेवन जेजूशी लागीं सरता. संप्रदाया प्रमाणे जेजूच्या विद्रूप घायेल्या आनी पुरासणेन थकल्ल्या मुखामळाचें रूप तिच्या तुवाल्याचेर तिका इनामशें मेळटा. आज असलीच थकलेली विद्रूप मनशा कुळाची मुखामळां थळांतरकारांतय देशांतर जाल्ल्या थंय नांव नासता आसलेल्या थंय मनशा विक्रपाक वळख जाल्ल्या थंय झुजांक वळख जाल्ल्या थंय दिसून येतात. भरवोसो निराशी करिना कित्याक सर्वेस्पर वेरोनिका तसल्यांक उपजवचें रावयना. कित्याक जायतीं ल्हान ल्हान कामां आनी मोगाच्या करण्याद्वारी ती हेरांची घन उखल धरतात आनी जेजूक ती प्रगट करतात. गरजेवंत परक्यातें दाखयलेली दयाळाची हर एक करणी मोग भियाचे की सड बळादीक
आनी भरवसो गुंड निराशेचे की चड बळ अदीक म्हूण दाखयता. कश्टातल्या शेजाऱ्यांच्या मुखामळाक गौरवान आनी जतने लागीं सरतना जिव्या दैवीक मुखामळाक आमी लागीं सरता आनी ताची काकूळट आनी दया संवसाराचेर आमी उदेश करता. मोगळा जेजू, तुजें गायल्लें, बरवल्लें आनी रक्तान बुडलेलें मुखामोळ वेरोनिकान मोळ्यान स्पंदन केलें. तुजें पवित मुखामोळ निर्वसितांतय, तळांतरकारांतय, निर्गतिकांतय, मनशा विक्रपा वळख जाल्ल्यातय, मोडकर जिविताक वळख जाल्ल्यातय, देशांतर जाल्ल्यांतय, नांव नासता आसलेल्यांतय, प्रकृतीक विपोकाक वळख जाल्ल्यांतय देखूंक आमकां कृपा दी. आमी केदींच तांचे दुखीक आनी परिस्थितीक संबंदच ना म्हूण लेखची जायनाशें आमकां राख. आमच्या ल्हान ल्हान मोवाळ्याच्या आनी दयाळ्याच्या करण्या मुखांत, नितीच्या मानवभावा मुखांत भियान न्हय बगार धैर्यान तांकां स्पंदन जावंक प्रेरीत कर. आमी निर्गतीक आनी निर्वासीत जाल्ल्यांची दुखां पुसच्या मुखांत आमच्या काळजांत तुजें रुपणें खंसय. अशें आमचो भावार्थ क्रियाळ बरवसो आलना जातलो आनी आत्मसेवेक सदांच तयार जायशें कर. हें आमी कालतेपणी मागता आनी गायता. सोम्या आमकां तुज्या भरवशान भर, सोम्या दयेन आमची काकूळट कर. सोम्या आमकां तुज्या भरवशान भर, सोम्या दयेन आमची काकूळट कर. सदैव सत्वेंस दिसांव जेजू दुसरे पावटी कुर्सा पंदा पडटा. सांत पावलान रोमागरांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप. अध्याय 7 वाक्य 17-20 देखून मुझे कुशे विरोध आसा ते हांव करतना निजाय की हांव न्ही बगार मुझे ते जियेता ते पाताक करता म्हणूंक जाय. जे कितें बरें ते मुजे भितर म्हणजे म्हज्या रक्ता मासाच्या सैमांत वस्ती करिना म्हूण हांव जाणा. कित्याक बरें करया म्हूण मुजे तें अत्रेग आसल्यार करची सकत म्हजे लागीं ना. म्हाका करूंक मन आसा ते बरें हांव करिना, बदलाक म्हाका करूंक नाका ते खोटें हांव करता. देखून म्हाका करूंक खुशी ना ते हांव करता जाल्यार हांव न्ही बगार मुजे तें वस्ती करता ते पाताकच करता. देखून हो एक नियम मुजे तें दिसून येता. हांवें बरें करूंक मन केल्ल्या वेळार वायटच म्हाका आपणाशी व्हरता. म्हज्या काळजाचे गुंडायेंत देवाच्या नियमशास्त्रा विशयांत हांव संतोसता. पूण म्हजे विचार सक्ती पसंत करता त्या कायद्या विरोध झुजतलो आनी एक कायदो म्हज्या कुडी विश्वांनी वस्ती करता ते म्हाका दिसता. हो म्हज्या कुडी विश्वांनी
वावुरतेल्या पथकाचे म्हाका गुलाम करूंक सोदता. कसलो निर्भागी मनीस हांव. मनशाचे पदवेकाल आसलेल्या ह्या कुडीत हांव कोण म्हाका वाटयता. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या उदेशी देवेकलो मात्र वाटोवंक शकता त्या देवाक साव अर्गाम. देवाचे उतर हे देवाचे कडुकार. कुर्साची जडाय दूख आनी पुराण जेजूक लेखावरती जातात तरी तो आपलो करी सोडिना. जायतीं जाणां आज आमाल पियोवण्याच्या पोर्नोग्राफी, धुरापान, जुगार, मादक द्रव्यां सेवन, माध्यमाच्या अतिरेक वापराच्या व्यसनांत परत आनी परत पडटात आनी भायर येवंक वद्दडटात. असली परत आनी परत पडणी आपणा भितरल्या पवित्रत्म्याक दामून सोडटात. बरवसो मौन करून सोडटात आनी जिवीत किमसून सोडटात. निराशी करिना तो बरवसो देवाची काकुळट कळमीत नासलेले म्हूण दाखयता. जेजूचे कुर्सा पोंदा परत पडणे एके सलवणेचो वांटो मनशाकी व्यसनांत बली जाल्ल्या आनी तांतून रिलॅप्स वा परत परत पडच्याक उखलची पडणी म्हणयेत. क्रिस्ताचे तिरासाण असले विविध रितीचे बंदडीन पडलेल्यांक आनी बेसान जाल्लेल्यांक धैर्य दिता. परत आनी परत पडलेल्यांत कुरपा निशेवची दाखोवन दिता. मागण्याद्वारी समुदाया मुखान आनी संस्कारांनी मेळचे पेकोवणेद्वारी स्वतंत्र कुशीन पयन मुंदारून वेता. क्रिस्ता परी पडलेल्यांक आनीकी चड बळादीक जावन जाणवये बरी जावन काकुळटीन भरलेली जावन उठोवंक साध्य आसा. असल्यो पडण्यो जिविताच्या विनाशाक न्हय बागा देवाक भेटोवंक ताचे संगीत समकोवंक आनी ताचे काकुळटीन उबारलेली जावंक एक अवकाश जावंक जाय. मोगाळा सुबयांची सू कुर्साच्या वजना पंदा दुसरे पटी तो पडलोय तरी परत उठून मोगान जिविताच्या देय कुशीन समकलोय. विविध रितीच्या वायट सव्यांक आनी व्यासनाक वळख जाल्ल्या आनी जिवितांत वद्दडच्या सर खातीर आमी मागता. कितले पटी पडटा म्हणलें लेखी नासतना तांकां परत आनी परत उठोवंक धैर्य दी. न्हय जडतेच्या मनोबोगान बगार काकुलतेच्या स्पिरितान तांकां वयर उखलसो तुजो हात बोगोवंक दी. तांचे गायतूं गूण कर. तांचो वायट प्रभावाच्यो संकळी मोड. सतन आनी मोगान तांचे संगी समकोच्या व्यक्तीन तांकां वेडो घालिशीं कर. तुजी कुरपा तांची मत नवी कर. तांचें गन पाटीं दिवंक निराशी करिनासलो बरवसो तांचे थंय किंडोसो कर. हें आमी कालतेपणी मागतांव आनी गायतांव. सोम्या आमकां तुज्या भरवशान भर. सोम्या दयेन आमची काकुळट कर. सोम्या आमकां तुज्या भरवशान भर. सोम्या दयेन आमची काकुळट कर. सदैव माये माता उरता. गरजैताई म्हज्या काळजान. खुर्सार मेल्या जेजूचे. 8वें स्तेसांव जेजू जेरुसलेमच्या स्त्रियांक बुजयता.
सांत पावलान कोलोसेकारांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप अध्याय 3 वाक्य 12 तावन 15. देवान विंचून काडली तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची, देखून कणवलायेचे, दयाळायेचे, दिनपणाचे, मोवाळायेचे आनी सस्निकायेचे काळीज तुमकां आसूंक जाय. एकामेकाक सोसून व्हरा आनी एकामेकाक दुरसोंक कारण आसा तरी एकामेकाक बोक्षिया. तुमी दितात ते बोक्साने सोम्यान तुमकां दिला त्या बोक्सान्या परी जावं. पूण ह्या सर शेगुना प्रास सर तुमचे थंय आसूंक जाय मोग. मोग हे शगून संपूर्ण करता आनी ते एकवटायता. क्रिस्ताचे समाधान तुमच्या काळजांनी रास करूं. एक कुडीचे सांदे तुमी जाल्ल्यान त्या समाधानाक तुमकां आपोवणें मेळ्ळां. ह्या शिवाय उपकारी मोनाची तुमी जाया. देवाचे उतर हे देवाचे कडुपकार. नियाळ काल्वरीच्या कुर्सा वाटेर आपल्या कश्टां बराबर जेजू जेरुसलेमाच्या स्त्रिया लागीं उलोवंक उपगाना. ताच्या अकलासा वेळा सयत तो बुजोवंक आनी शिकोवंक सुकाना. आयचीं कुटुंबां जायतीं फासळलेलीं आसून गायेल्यान आनी स्वार्थाक लागून अस्कत जाल्यान, तरी क्रिस्त ह्या कुटुंबां लागीं मोगान उलयता आनी तांणी मोगाची बोंदेरां जावंक आपयता. सोडून येवचे वेगळाचार मणकूर कुटुंबां, एकसुरी वडिलां वा सिंगल पेरंटहूड, पातळ जाल्लीं उंचलीं कुटुंबाची मावल्यां समाजाच्या काळजाकच कुराड दवरूंक पावल्यान. घरची पवित्र सभा आजून बरवशाची मंदिरां आनी हांगासर देवाचो मोग अनुभव करूंक मेळटा. क्रिस्तांतय रोमलेलीं कुटुंबां पकोवणेचे, संतोशाचे आनी मिसावाचे जागे जातात. कश्टांनी सयत मोग उलयता आनी आपलो हात विस्तारता म्हणून कुर्सा वाटे वयलो जेजू शिकयता. आमची कुटुंबाय संपूर्ण न्हय तरी ती विश्वासी. आमची कुटुंबाय कश्टांक निरोधक वा कश्ट काडून उडोवंक शकनात तरी ती कुरपेंत रोमलेलीं. मागण्यांत आनी मोगान एकवटलेलीं कुटुंबां क्रिस्ताचे बिरमोतीचे, बरवशाचे आनी हुस्क्याचे मुखांबळ दिसाचे करतात आनी ते मुखल्या संततीक सांबाळून दवरून पाशार करतात. मोगाळा सोम्या जेजू जेरुसलेमाच्या स्त्रिया कुशीन तूं बिरमोतीन गुवलोय. आमच्या कुटुंबा कुशीन गुवोवन पळय. आमच्या कुटुंबांनी आसचें फूट आनी वांटे फांटे आडलेले गाय तांबय. उणो जालोलो वा मायाक जालोलो मोग परत फुलय. मजवलेलें बरवशाचें कीट परत पेटय. दादल्यांक आनी बायलांक, वडिलांक आनी भुरग्यांक एकवटून आनी विश्वासीपणान जिवंक शिकय. वेगळासराक, लुकसाणेक, एकसोरपणाक वळख जाल्ल्या कुटुंबाक आशिर्वाद दी. हर एक कुटुंब तुजे काकुळतीचे आनी सचाचे प्रतिफलन जायशें कर. आमच्या कुटुंबांनी ह्या संवसारांत तुज्या मोगाचें आतैरे जायशें आनी ताणें तुजें तावन बोळ जोडिशें कर. तुजो कुरीस आमच्या सर कुटुंबाचो केंद्र जायसो कर आनी तुजो बरवसो आमच्या सर कुटुंबाचो उजवाड जायसो कर. हे आमी कालतेपणी मागतांव आनी गायतांव. सोम्या आमकां तुज्या भरवशान भर. सोम्या दयेन आमची काकुळट कर. सोम्या आमकां तुज्या भरवशान भर. सोम्या दयेन आमची काकुळट कर. सदैव माये मागता उपकार.
9 तेसांव जेजू तिसरे पावटी खुर्सा पोंदा पडटा. कीर्तन 70 वाक्य 1-9. तुका सर्वेस बरा हांव शरण येता, म्हाका केदींच लजेक पडोवंक दिनाका. तुज्या नितीवनपणाक म्हाका निवार, म्हाका वाटय, म्हाका कान दी आनी म्हजें तारण कर. म्हज्या आसऱ्याचे खडप जा, म्हाका राखूंक दृढ खोटे जा. कित्याक तूं म्हजें खडप आनी म्हजें कोटें. म्हज्या देवा, निवार म्हाका नश्टाच्या हातांतलो, अन्याय आनी जुलम करतल्यांच्या घासांतलो. सोम्या, तूं म्हजो बरवसो. म्हज्या तरणाटे प्रायतावन तुजेरच म्हजो विश्वास. जल्मातावन हांव तुजेर पातयेवन आयला, आवयच्या गर्भातावन तूं म्हजो राखणार. तुजी हांव स्तुती करतां सदां काळ. जायत्यांक हांव एक खुना जाला, पूण तूं म्हजो थीर आसरो. म्हजें तोंड भरलां तुज्या स्तुतीन, दीसभर तुज्या महिमेच्या गितान. म्हजे माथारे प्रायर म्हजो तिरस्कार करिनाका. म्हजें बोळ उणें जातना म्हाका सोडून घालिनाका. देवाचें उतर हें देवाचे खुर्साच्या भारान घायेल्लो आनी नित्राणी जाल्लो परत खुर्सा पोंदा शेवटाता. खुर्सा वाटेर जेजूचें हें तिसरें पडणें आयच्या संवसारांत उतर प्रायस्तांचें मौन कश्ट उजवाडाक हाडटात म्हणयेत. जायतीं उतर प्रायस्तां एकसुरपणाच्या, पिडेशिडेच्या, अस्कतकायेच्या वा युवकांचे अतिवेगाचे आनी उत्पन्न करपाचे वा जोडपाचे संस्कृतींत विसरून वचून कोसळलेलीं दिसून येतात. तांकांय जेजूची खुर्सावाट बरवशाची जावंक पावता. तीं क्रिस्तांव परगटणारां जावंक पावतात. जायत्या वर्सांची तांची भावार्थाची, साक्रिफिसाची, सोंसणीकायेची जिणी देवाच्या सरनात असल्या मोगाक जिवी साथ जावन दिसून येता. प्रायेक लागून कूड बागवाल्या तरी, संवसारान मौन केलां तरी तांकां अजून तांचेंच आशिर्वादीत करचें, शिकोवचें आनी मागचें मिसांव आसा. परत जेजूच्या पडण्यांत सलवणे बदलाक अस्कत्यांक सांगात आसा. उतर प्रायस्तां क्रिस्ताच्या खुर्सांतय एकवटतना ताच्या निरंतर मोगाची प्रकाशभरीत खुणां जातात आनी ह्या मुखांत संवसाराक हर एका जिवांतय, हर एका काळांतय आनी हर एका व्यक्तींतय दैवीक उद्देश आनी घन आसचें दाखोवन दितात. मोगाळा सोम्या जेजू, तुज्या खुर्सावाटेच्या शेवटाक तिसरे पावटी पडलोय तरी तुजें धैर्य सांडूंक नाय आनी तुजो उद्देश बदलूंक नाय. आपल्या एकसूरपणाच्या अस्कतकायेचे आनी आपणाक विसरून सोडलां म्हणलें बरादी कुरीस घेवन सोमकोच्या आमच्या उतारप्रायेच्या भाव भयणीक तुका आमी समर्पण दितां. तांचो संतोश फाटीं दी, तांची काळजां दृढ कर आनी तूं तांचो चड आनी चड मोग करताय म्हूण तांकां भोगोंक दी. आमच्या समाजाच्या लोकांक तांकां मोवाळायेन उपकारी मनोभावान मान करूंक आनी मान दिवंक कृपा दी. तांच्या गूण अनुभवाचे मार्गदर्शन
आमकां फावो कर आनी तांचो बावाट आमकां प्रेरण करून शांतीन सुशेगाद आनी तांचें जिवीत आनीकी ह्या संवसारांत आनी आख्या पवित्र सभेत एक वर्तें देणें म्हूण समजूंची खात्री तांकां तूं दी. हें आमी खालतेपणी मागतांव आनी गायतांव. सोम्या आमकां तुज्या भरवशान भर, सोम्या दयेन आमची काकुळट कर. सोम्या आमकां तुज्या भरवशान भर, सोम्या दयेन आमची काकुळट कर. सदैव माये मागता उपकार कर सैगाई म्हज्या काळजा. खुर्सार मेल्या जेजूचे. 10वें तेसांव जेजूचे आंग वस्तूर काडून विणगो करतात. तुमचो बरवसो, तुमचो भद्रासो, रक्षक तूं धैर्यसो, जीण येसूसा जैतिवसो. सांत पावलान रोमागराक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप. अध्याय 8 वाक्य 18 तावन 20 आनी 2. ह्या काळार आमी सोंसताव ते कश्ट मुखल्या काळार आमचे थंय उगडापी जावची आसा ते महिमेक सरी केल्यार ते कांयच न्हय म्हूण म्हाका दिसता. आपल्या भुरग्यांची महिमा देव केदाळा उगडापी करीत म्हूण सगळी रचना व्हड अत्रेगान राखून आसा. सगळे सृश्टेन आपलो शेवट जोडलो ना जाल्यार ते तिचे स्वंत कुशे वरवीं न्ही. बगा तिका तशें काल केल्ल्या देवाचे कुशे वरवीं तें जालां. तरी सृश्टीक एक बरवोसो आसा. आपूण नासाचे गुलामपणांतली सुटोवन देवाच्या भुरग्याचे महिमेवंत स्वतंत्राची वांटेली जातली म्हूण तिचो बरवोसो. कित्याक प्रसुती फुडें येतात त्या येण्या बरी सगळी श्रेष्ठ आपले हरएक रचने सवें आजून पर्यंत कश्टा दुखाचे हस्कार सुस्कार सोडून आसा म्हूण आमी जाणाव. देवाचे उतर हे जेजूचे आंग वस्तूर काडून ताका विणगो करचे हे ते सावनी आळचे वेळी मनशा स्वार्थाक लागून विशेष रितीन लुकसाण भोगुल्ले सुरूप होगडायल्ले आनी गायल्ले आमच्या सृश्टेक बरवोसो कितलो गरज आसा म्हणलें आमी नियाळूंक फावो. मनशा स्वार्थाक आबलेसाक आनी आगौरवाक लागून सगळी सृश्टी आनी सगळी आमची धरती कश्टोन आसा म्हणलें भोव गुंडायेचे आध्यात्मीक तशेंच परिसरा संबंदीत सत. देवान बरें जावन रसुल्लो सुबीत आनी मांडावळी रसुल्लो सृश्टेंतल्यो गजाली संततीतावन संततीक सोलून आयिल्ले अनितीक शोशणाक आनी म्हाका पडोवन वचोंक ना म्हणल्यार मनोभावाक लागून जुलुमाक वळख जाल्यात आनी वळख जावनूच आसात. मनशा स्वार्थ झुजांक असमानतायेक परिसराच्या नासाक कारण जालां. अशें सांत पावलाची प्रस्तुती फुडें येतात त्या येण्या बरी सगळी सृश्टी आपले हरएक रचने सवें आजून पर्यंत कश्टा दुखीचे हस्कार उस्कार सोडून आसा म्हणलें उतरां करी जाल्यान. पापा फ्रांसिसान लावदातो सी आपोस्तलीक शिकवणेन सांगलां तशें आमी परिसरां प्रकृती आनी सृश्टीतय आमी सोलच्यो वाटो बदलूंक आनी देवाचे काकुळतीचेर आनी बळाचेर बरवसून परिसर सुदारूंच्यान जिणी बदलावन हाडूंक कृपा मागया. सोम्या जेजू क्रिस्ता, ह्या फुडकर आनी तुटलेल्या संवसारांत आनी परिसराच्या आनी सृश्टीच्या विणगे करपांत आमचो स्वार्थ तूं बक्षी. तुजे कृपेन
जिणे बदलापांत आनी एकामेकाच्या सहकारान सृश्टीचें पुनर्रचन साध्य आसा म्हणलो बरवसो आमकां दी. तुज्या कश्टां मरणां जिवनपणांत तूं सगळें नवें करताय आनी तुजे सुटकेच्या मिसावांत आमकां वांटेली जावंक उलो दिताय. सगळे सृश्टीक नवें रूप मेळच्याक, संरक्षण मेळच्याक आनी प्रकृतीचो आनी परिसराचो मोग करच्याक आनी तिच्या नवीकरणा दिशेन मेटां काडच्याक वैयक्तीक आनी सामुदायीक रितीन व्हडा बरवशान आमी वावरीशें कर. सृश्टी खातीर केवळ सिसरीचीं दुखां गळोवचीं जायनासता, जबाबदारीचीं मेटां काडचीं नागरिकां आमी जावच्याक आमकां तुजे कुरपेन बर म्हणून खलतेपणी मागतां आनी गायतां. सोम्या आमकां तुज्या भरवशान भर, सोम्या आमची दयेन काकुळट कर. सोम्या आमकां तुज्या भरवशान भर, सोम्या आमची काकुळट कर. इकरावें स्तेसांव जेजूक कुर्सार खिळायतात. इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप, अध्याय 53 वाक्य 1 ते 5. आमी आयकला ते कोण सतमानीत सर्वेस्पराचो बावलो कोणाक उगडावपो जाला. ताच्या दोळ्या मुखार तो एक तरण्या झाडा भाशेन वाडलो, सुके कुर्डे भुंयतल्या पाळा सारको. आमी ताचेर नदर घालिशी ताका सुरूपाय नासली, आकर्शणीय नासलें. आमची काळजां ताचेशी ओडूंक ताका कसलीच सोबाय नासली. कोणेंच ताची पर्वा करूंक ना. मनशांनी ताका पयस केलो. दुखीचो मनीस तो, कश्ट सोसून अनुभव आसलो. जांच्या मुखार आमी आमचें तोंड लिपयता तांचे मदलो तो एकलो. मनशांनी ताची बेपर्वा केली आनी आमी ताका लेखलो ना. खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले, आमच्या दुखांचो भार ताणें घेतलो. ख्यास्त बगून आसलो, देवान मार दिवन सतयल्लो म्हूण आमी ताचे विशीं चिंतल्या. पूण आमच्या अपराधाक लागून ताका विधलो, आमच्या पातकाक लागून तो चिरडालो. ताचेर पडले ख्यास्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी, ताच्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्या. देवाचे उतर हे नियाळ जेजूक कुर्साक केळायला आनी ताची कूड मोडल्या. ताचें घन मोडून काडला. ताची दूख कठीण जाल्या, तरीही हांगासर मोग आनी बरवसो परजळटा. बरवसो बिलकुल निराशी करिना, कित्याक क्रिस्ताच्या कश्टा वरवीं सर्व मनशां कश्ट परिवर्तीत जाल्यात. आज लेखमितनातलो लोक तांच्या कुर्सांक लागून कुर्सार किळायलो जाला. तामानातलेली पिडा, दूख, उद्वेग आनी भितरले गायी लोकांक किळयतात. तरीय तांचे कश्ट निर्फोळडय. जेजूच्या कश्टांक मेळटना हे सर्व कश्ट साल्वासांव हाडपी जातात आनी बरवशा बरी जातात.
आस्पत्र्यांनी क्लिनिकांनी आश्रमांनी दाक्तेर नर्सां पिडेस्ताची सेवा करतलीं आनी सिस्टरां क्रिस्ताचे काकुळतीचे प्रतिरूप जातात. सेवा दितल्यांच्या हाताची मोवाळाय चीत दिवन आयकोचे नर्साचे कान आनी निरंतर सेवा दिवचे मेडिकल प्रोफेशनल व्यक्ती दैवीक समीपाई आसा करतात. कश्टतल्या आनी पिडेन वटवळतल्यांक आमची हजरीच बोरवशाचें विधान. ताचे बगलेन आमची हजरी ती एकसुरी न्हय. क्रिस्त तांचे सगी आनी तांचे खातीर कश्टता म्हूण बगूंक दिता. क्रिस्ता सगी अस्कतकयेन सयत मोगो विश्वासी जाता आनी मरण शेवट न्हय म्हणलें कळीत जाता. प्रार्थया. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुका कुर्साक केळायिल्ल्या वेळार तुवें ते कठीण कश्ट आनी वळवळे मीत मेर नासलेल्या मोगान वेंगले. कुडीन आनी आत्म्यान अस्वस्थ जाल्ल्या घायेल्ल्या आनी बेसां जाल्ल्या सर्वांक पाव आनी तांचे संगी राव. तांचेर तुजी पखोवणीची कृपा वोत आनी तुजे हाजरेच्या सुसेगान तांकां रेवोट घाल. दाक्तेरांचेर नर्सांचेर पिडेस्तांची सेवा करतल्यांचेर आनी तुजे काकुळती बरीत काळीज दाखयतल्या सर्वांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तांचे हात बळादीक कर, तांची काळजां मोवाळायेन भर आनी तांचे मिसांव सांबाळ. दुखींत आसलेल्या थंय केदींच पाट करिनाशें आमकां राख आनी तांकां मोगान लागीं सरूंक कृपेन भर. तुज्या कुर्सान आमच्या कश्टांक अर्थ आनी दिशा, शांती आनी दृढ बरवोसो लाभूं. हे आमी खालतेपणी मागतांव आनी गायतांव. सोम्या आमकां तुज्या भरवोशान भर. सोम्या आमची दयेन काकुळट कर. सोम्या आमकां तुज्या भरवोशान भर. सोम्या दयेन आमची काकुळट कर. सदे मायेक मागतां उपकार. खंयचय गायी म्हज्या काळजान क्रुसार मेल्या जेजूचे. 12वें स्तेसांव. जेजू कुर्सार प्राण करता. तूं सोम्या भरवोसो. तूं सोम्या भद्रासो. रक्षक तूं दैत्यांचो. Jezusan दैत्यांचो. जेरेमिया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप. अध्याय 20 आनी 9 वाक्य 11-14. वय तुमचे पसोत म्हज्या मनान कसल्यो येवजण्यो आसात म्हूण हांव खरेंच जाणा. तुमच्या हिता पासोत न्हय तुमचे क्यास्ते पासोत केल्ल्यो येवजण्यो. भरवशान भरिल्लो फुडार तुमकां दिवचे खातीर केल्ल्यो येवजण्यो. तुमी म्हाका उलो मारतना आनी म्हजे लागीं मागतना हांव तुमकां कान दितलो. तुमी म्हाका सोदतना हांव तुमकां मेळटलो. वय तुमच्या सगळ्या काळजान तुमी म्हाका सोदतना हांव तुमचे सवे आसतलो. तुमकां मेळटलो. उलयता तो सर्वेस्पर. हांव तुमची दिशा बदलितलो आनी हांवें तुमकां शिंपडायिल्ल्या त्या सगळ्या देशांतली आनी सगळ्या राष्ट्रांतली आनी सगळ्या जाग्या वयली एकठांय करतलो. उलयता तो सर्वेस्पर. आनी ज्या जाग्यार हांव हांवें तुमकां निर्वासनाक धाडिल्ली त्या जाग्यार हांव तुमकां परतून हाडटलो. देवाचें उतर हें.
देवाचे व्हड उपकार. जेजू क्रिस्त आतां कुर्सार आत्मनाचें मरण सोंसता आनी मनशा कुळाक बाचावी जोडून दिता. थोड्यो घडयो दिमी घालया आनी मावून रावया. जेजूचे कश्ट आनी कुर्सा मरण आमच्या कश्टांक नवो अर्थ जोडून दिता. जायतीं युवा जाणां तांचेच कालवारीर विविध रितीच्या गोंदळांत, फुडाराच्या बियांत आनी विविध भ्रमदेक वळख जावन गायिल्लीं जावन दिसून येतात. आवाजाच्या जाय पुरतो गोंदळ उपजोवपी आनी भू उणी दिशा दिवपी संवसारांत ती उद्देश, अस्मिताय, मेतेरपण आनी सताचें सांगातपण सोदून आसात. क्रिस्ताचें मरण हो बरवसो निराशी जावंक ना म्हणून शिकयता. निराशी करनातलो बरवसो संवसारी येसस्वेचेर न्हय, बगार कुर्सा मरणा पर्यांतल्या देवाच्या विश्वासी मोगाचेर आदारून आसा म्हणून क्रिस्ताचो मोग परगट करता. कुरीस देव आमच्या युवा जाणां संगी तांच्या काळोखांत आनी तांच्या सपनांनी तांचे संगी चलता म्हूण दाखोवन दिता. जेजून कश्टांत सयत आपलें मिसांव सोडलें ना. युवा जाणांक होच जेजू तांचे दोळे निराशा उतरोवच्या बरवशान दिशा लाभयतल्या आनी आपल्या सक्रिफिसा मुखांत्र सयत जिवीत दितेल्या देवाशी उबारूंक आपोवणें दिता. सौम्या जेजू क्रिस्ता, तुजें कुर्सा मरण आमी उडास करून नियेळतना सगळ्या संवसारार विस्तरलेल्या युवजणां खातीर तुजे लागीं मागता हांव. अस्थिरतेच्या, कारांदयाच्या, होगडावन घेतला म्हण मनोभावाच्या, एकसुरपण भोगच्या आनी लेखा व्हरतो हुस्को करच्या तांच्या परिस्थितींनी तांचो खरो उजवाड आनी नांगोर जा. केदींच निराशी करिना तसलो बरोसो तांच्या काळजांनी वत. हो बरोसो तुवें तांकां विंचलाय, तांचो मोग केलाय, तांकां तुवें एका खेरीत मिसांवान आपयलाय म्हणलें तांकां बगूंक आनी समजूंक दी. बेजाराय आनी दुखांतावन तांणी उठोवंक, परत बरीं सपनां सपनेवंक आनी तुज्या योजनांचेर पातयेवन तांकां कृपा दी. ती तुज्या बापाची मोगाळ भुरगीं आनी तुजी मोगाळ बावंडां म्हणली अस्मिताय सोदून काडूंक तांकां तुज्या पवित्रात्म्यान बर. तांकां जिविताचो उद्देश समजशें करून धैर्य आनी संतोश फावो कर म्हणून कालचेपणी मागता आनी गायता. सौम्या आमकां तुज्या भरवशान भर. सौम्या आमची दयेन काकुळट कर. सौम्या आमकां तुज्या भरवशान भर. सौम्या दयेन आमची काकुळट कर. तेरावें स्तेसांव. जेजूची निर्जीव कूड मोरयेच्या उस्क्यार दितात. Jezus
नांव प्रमाणे सुवार्ता अध्याय 15 वाक्य 1-5 आणि 9-11. हांव खरी दाखवाल आनी म्हजो बाप तोटा माली. म्हजे थंय आसून फळ दिनासलो हर एक फांटो तो कातर घालता आनी फळ दिता तो हर एक फांटो चड फळ ताणें दिवचे खातीर सवर्ण बेंटता. तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयतां त्या उतरां मारिफात येदोळूच बेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या परी जाल्यात. तुमी म्हजे थंय एकवटान रावा तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटान रावतलो. जशें एक फांटो वालितय एक जावन रावले करीत फळ दिवंक शकना तशेंच म्हजे थंय एक जावन रावले करीत तुमी फळ दिवंक शकनात. वय हांव दाखवाल आनी तुमी फांटे. जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावता तो यथेश्ट फळ दिता. कित्याक म्हजे विने तुमी कांयच करूंक शकनात. जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला. तुमी म्हज्या मोगांत रावूंक जाय. म्हज्या बापाचे उपादेश पाळन ताच्या मोगांत हांव आसा तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. म्हजो संतोष तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां. देवाचे उतर हे वाकडी तुका क्रिस्ता. जेजूची कूड कुर्सा वयली देंवोवन मोरयेच्या उस्क्यार दवरतना पवित्र सभा भोव दुखाचे घडीत नियाळूंक मावून जाता. हें पवित्र सभेचें स्वरूप न्ही. एकडच्यान क्रिस्ताची वखाल जावन आनी एकडच्यान क्रिस्ताची मोडलेली कूड हाती घेवन रावचे रूप न्ही तें. पवित्र सभा जायते फावटी आपल्या मिसावान तकल्ली, पातकांत गायिल्ली, अस्खतकायेंत आनी गयांनी विदली जावन दिसून येता. तरी मोरयेचे हातीं पवित्र सभा देवान विंचलेली, देवाक मोगाळ आनी मिसावान धाडलेली जावन तिची दैवीक अस्मितायेचो उगडास काडटा. पवित्र सभेकी निराशी करिनासलो बरवसो जाय. आमी पवित्र सभेचे क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे कश्टतली आनी सताक आनी बऱ्यापणाक आवडेतेली कसलोच काळोख आमकां धांपून दवरूंक शकना म्हूण बरवसतां. पवित्र सभा आपले अस्खतकायेंती सुवार्थेचो उजवाड जावचें आनी दैवीक मोगाचो उजो जावचें मुंदरिता. लुकसाणेचे मौनातायेन परवसो भी जाता. पुनर्जिवनपणाक राखून रावोंक करता. मोगाळा सोम्या जेसू तुका कुर्सार तावन देंवोवन तुजे आवय मोरयेचे हाती दिल्ले तवळ आनी तुका तिणें घेतलेले तवळ दुखाचो भार व्हरतो आसलो. पूण बरवेशाची सकत ताच्या भोव व्हरती आसली. आमी तकलेले अस्खत दिसचे तरी मोगान प्रकाशीत आसचे आखे पवित्र सभे खातीर मागतां. पवित्र सभा सदांच ती तुजी आसून ती सदांच तुका मोगाची आनी तूं तिका केदींच सांडून घालिनाय म्हणलें उगडास दवरूं. तिचे गाय घूण कर, तिचें काळीज नितळ कर आनी तिचे थंय मिसांवाचो उजो सदांकाळ पेटाचो कर. हर एका बावार्थ्यान तुज्या वेंगेन सुशेग भोगूंक आनी तुज्या बरवशेच्या उजवाडान सदांकाळ रावोन सर्वय काळोख फूट करूंक आदार दी. आमकां हर एकल्यांक मौनातायेंत कळमीत नासलेले कतकते उर्बेन आनी विशेष विश्वासान मोरये मायेन बरवसलेले परी बरवसूंक शिकय. हें आमी कालतेपणी मागतां आनी गायतां. सोम्या आमकां तुज्या भरवशान भर. सोम्या दयेन आमची
काकुळट कर. सोम्या आमकां तुज्या भरवशान भर. सोम्या दयेन आमची काकुळट कर. सदेव माये सोदावेस्तेसांव जेजूक सेपुल्क्रांत दवरतात. सोम्या भरवसो. सोम्या भद्रास्रो. रक्षक तूं धैर्य दिवचो. जेजूसान जय दिवचो. सांत पावलान कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतले वाचप. अध्याय 4 वाक्य 8-17. हर एक तरान आमी कश्टांत हांव तरी आमी कंगल जायना. वायट कलनासतना अंतकरांत संपडत हांव तरी निराशेन बुडाना. आमी दगदनी बगतांव तरी एकसुरे सांडून घाल्ले तसले जावंक ना. जायते पोटी आमी धरणीक शेवटात हांव तरी मराना. जेजूचे जिवीत आमचे कुडींत प्रत्यक्ष जावचे तशें मरण आमचे विनाशी कुडीक आमी सदां ववयता. जेजूचे जिवीत आमच्या विनाशी कुडींत प्रत्यक्ष जावच्याक आमच्या जिणेच्या हर एक दिसा जेजू पासत मरणाचे रिस्केंत आमकांच आमी सोन सोडटा. पळया, हे सगळे तुमच्या बऱ्याक म्हूण मांडून हाडला. अशे देवाचे कृपेचो शिवर चड आनी चड मनशाचेर देंवतना देवाचे महिमेक अर्गां स्तुती अदीक अदीक चडटली. ह्या पासत आमी धैर्य सांडिना. जरी आमचे बायले सैब इल्ले इल्ले नास जायना तरी आमचे भितरले सैब जिवान भरोन भरोन येता. कित्याक आमचे वयर येतात ते हलवायेचे आनी तात्कालीक कश्ट दग्ध कसलेच सर नातले अनंत सस्नीक महिमेक आमकां तयार करतात. देवाचे उतर हे 14 विशेष आनी गूंड मौनपणाचे. जेजूक फोंडांत निकेपितात. संवसार आतांकांत बुडता. संवसारी दोळ्यांक सगळें काबार जालें. पूण बरवसो आमकां बिलकुल निराशी करिना. बरवसो जिवंत उरता. बरवसो बिलकुल फोंडांत समसोना. कुसडाय देखसोना. आज गोवळी बाप, याजक आनी धार्मीक भाव भयणी असल्यास मौनतायेंत रिगतात. सोडून येवचो सेक्युलरवाद आनी धर्मनिरापेक्षता, धर्मांतय शेळेपण आनी आंतरीक एकांत तांकां मौन करून सोडतात. तरी फोंडांतल्या क्रिस्तां परी तीं सांडून घाल्लेलीं न्हय. तांचें मिसांव पुनर्जिवनपणाक एक तयाराय. एक कडच्यान तिन्स भरवशाक भुकेतात आनी ताणेतात आसता आनी एक कडच्यान तांकां भरवशाची परगटणी करचें प्रमुख मिसांव लाभलां. तांणी मौनपणी सोंसणीकायेन खळमीत नासतना करचो वावर, लिपते साक्रिफीस आनी दृढतायेचें विश्वासपण नवे पवित्र सभेचें बी जावंक पावता. फोंडांत निकेपिल्लो क्रिस्त सलवालो ना बगार तो ताच्या पुनर्जिवनपणा आदलो विशय जालो. पवित्र सभेचे गोवळी
मुखेली आनी समर्पीत जिवीत जियेतली भाऊ भयणी आपल्या लोकां बराबर कश्टातात तरी ती क्रिस्त संगी उठोवन आपल्या लोकां धैर्यान दयाळायन आनी भावार्थान मुखेलपण दिवन भरवशाची बळादीक हातेरां जावन प्रकाशतात. मोगाळा सोम्या जेजू तुका पोंडांत निके पिलो सलवणेचो गुर्त जावन न्हय बगार बासावण्यांचो गुर्त जावन आमचे गवळी याजक आनी धार्मीक भाऊ भयणी तुजे संगी आनी तुजे सांगता आपले परजे खातीर कश्टांची वाट समकातात. ती कश्टातना तांकां तुज्या बळान भर. तांची काळजां बरादीक जाताना तांकां बरवशान भर. आपल्या मागण्या जिवितांत आनी काळजाचे मौनतायेंत सदांच तांकां तुजे थंय विशेव जोडूंक आदार दी. तुज्या स्पिरितान तांणी नवीं जावंक आनी तुजो मोग परगडच्याक नव्या हुरुपान उठोवंक तांकां आशिर्वादीत कर. तांकां बरवशाची खरी हातेरां विश्वासी गवळी आनी तुज्या पुनर्जीवनपणाचे संतोश भरीत साक्षी कर म्हणून आमी मागतांव. हें आमी कलतेपणी मागतांव आनी गायतांव. सोम्या आमकां तुज्या भरवशान भर. सोम्या दयेन आमची काकुळट कर. सोम्या आमकां तुज्या भरवशान भर. सोम्या दयेन आमची काकुळट कर. सदैव माये मागतां तुका खंयचय गाय म्हज्या काळजांत तुझार मेल्या जेजूचे. हे कुर्सवाटेचे निमाणे मागणे आमी करया. आमचे खातीर कालवार दोंगरार कुर्साची वाट चमकल्ल्या जेजू तुजेर बरवसून जियेवच्याक कृपा मागून हे कुर्सा वाट आमी नियाळ्ळ्या. आमचे फिरगजेंतल्या आनी समाजांतल्या सर्वय लोकांचे कश्ट तुका आमी समर्पिल्यात. आमी आमचे कश्ट आनी आमकां भोगता तें दिसपड तें दूख तुजेर बरवसून स्विकार करूंक आमकां कृपा दी. तुजी खुशी वयतर आमचे कश्ट हळू कर आनी ते सोसूंक आमकां बळ दी. तुजेर बरवसून जियेतल्यांक आमकां केदींच निराशी करिनाका. आमच्या कुटुंबांचेर फिरगज कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी सदां काळ तुजो कुरीस वेंगूंक आमकां कृपा दी. बरवशाची यात्रिकां जावन पवित्र सभे तारवार उचांबळ दर्यांत पैन करच्या आमकां आनी तुज्या कुर्साक नांगर वा एंकर कशें बरवशान पटलून धरलेल्या आमकां सर्गी बंदराक शाबितायेन पावय. हे मागणें आमी करता तुज्या पवित्र नांवान जेजू. आमेन. बापा साहेबाच्या इराद्या खातीर मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळीन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमन मरिये
महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी आता आणि सदां सर्वदा सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमच्याही सोबे आसो आनी सर्पद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं आमेन. Amen.